तांणी सदांच मागणें करचें आनी जीव सोडचो न्हय म्हूण ताणें तांकां अशी एक ओंपार सांगली. तर आपणाक रात दीस उलो मारतल्या आपल्या विचलेल्यांची न्याय करून देव तांकां निवारचो ना आनी तांकां सोसनिकायेन कान दिवचो ना. होय, तो तांकां वेगीच निवारतलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. तरी पूण मनशाचो पूत येत तेन्ना ताका संवसारान बावाट मेळचो तुका दिसता. वय, जायते पावटी आमी मागता आनी ते वेगीच मेळना म्हणटच आमी निराश जाता. देवाकूय सोडटा आनी मागपाचेंय बंद करता. जेजू म्हणटा, मागत राव, बऱ्या मनान मागत राव, नितळ काळजान मागत राव आनी देव तुका दितलो. उदीक करून तुज्या आत्म्याच्या फायद्याक जाल्यार आनी तुका बऱ्याक जाल्यार तें दितलोच. पूण जरी तर तें तुका बरें न्हय, तें तुजो आत्मो विबाडटा जाल्यार तें तुका दिवचो ना. आनी त्या पासून आमचें मागणें जावन दी, देवा तुजी खोशी जाल्यार तें म्हाका फावो कर, तें म्हज्या आत्म्याच्या फायद्याक जाल्यार म्हाका फावो कर. न्हयच आमचे पासून आमी मागचें, पूण दुसऱ्या पासून आमी मागचें. नितळ काळजां आमी मागचें, खालती कांय आमी मागचें, मागत रावचें.